उदय बाबा आतां मार्केटाचे पे पार्किंगाचो इशू जाला जे तुमच्या एका तुमकांय मेळपाचें आशिल्लें कितें एक्झॅक्टली इशू तो? पे पार्किंग आमी कालच्यान सेकंड फेज आमची चालू जाल्या. ह्या सेकंड फेजीन मार्केट एरिया आयला. मार्केट एरिया म्हणजे सरावंडींग मार्केट एरिया अंडरग्राउंड पार्किंग जी आसा आमची ती आमी ते इन्क्लूड केल्या. पे पार्किंग जरी 20 रुपया पर आवर फोर व्हिलराक रेट आसा आनी 4 रुपीज टू व्हिलराक रेट आसा. दिसाचो हिशोब करता ते खूब पयशे जाता. जे कोणाक मंथली जाय कॉन्ट्रॅक्टरान कितें जाला जे कोणाक मंथली समज पास जाय तो 1000 रुपीजाक फोर व्हिलराक दिवपाक तयार आसा. 1000 फोर व्हिलराक आनी टू व्हिलराक 175 रुपीज. हेज्या पेक्षा आनी कमी कितें जातलें? 175 रुपीज आज दोग तीग जाण च्या सुद्दां पिवपाक वता 200 रुपया बील जाता. मार्केटवाल्यांक म्हाजे रिक्वेस्ट आसा सगळेंच तुमकां फुकट मेळपाक येना. तुमकां सद्या थंय लायटीचें बील आमकां जाल्यार 7-8 कोटी जाल्या. आज आनीक 2-3 म्हयने रावत जाल्यार म्हाका दिसता थंय 10 कोटीचें बील जातलें ते थोड्या दिसांनी. तुमी एग्रीमेंट करपाक तयार ना. तुमी ट्रेड लायसन घेवपाक आमचे तयार ना. तुमकां आमी फॉर्मां धाडून दिले ट्रेड लायसनाक तुमी कितेंच करपाक तयार ना. तेन्ना हेज्या पेक्षा एक कमी आनीक रेट जावचो ना. देर इज नो क्वेश्चन ऑफ रोल बॅक हें जावचें ना कांय जावचें ना. कित्याक हेज्या आमी तुमचे कडेन 1000 रुपया जर गाडीक दिवपाक जायना फोर व्हिलराक जाल्यार तुमी गाडी घेवन येवं नाका. तुमी टू व्हिलर घेवन या. 175 रुपीज 175 रुपीज म्हयन्याक 24 वरां पार्किंग एनीवेर इन पेंजीम. तूं EDC वचून पार्क कर, तूं पणजेन येवन पार्क कर, तुका 24 वरां तुका गाडी तुका दवरूंक मेळटा. 175 रुपीज म्हयन्याक. हेज्या पेक्षा आनी कमी कितें मेळटलें? पूण आनी क्वेश्चनूच येना. आमी फाटीं सरपाचो हो रेट हो थंय आसतलो. मार्केट अंडरग्राउंड पार्किंग तुमी जर आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगा तुवें लायटी मेंटेनन्स तुवें अंडरग्राउंड पार्किंग तुवें करूंक जाय. ताका खर्च आसा. थंय जर पळयत जाल्यार कितल्योश्योच गाडयो थंयच पार्क केल्ल्यो आसा. तेंच्यांनी मिनी गुदांव केल्लो आसा गाडयेन. वयर कस्टमर येता सकयलच्यान ते पार्किंगेन सकयल देंवता गाडयेंतल्यान सामान काडून व्हरून थंय दवरता. शॉपार गुदांव तेंचो आनीक खंय आसूंक जाय तो तेंच्यांनी गाडयो थंय दवरल्या. पूण तांकां तो चिमटो येता. वेरेज जे ट्रक आसा पळय जे माल येता माल 9 पर्यंत आमी तांकां फ्री दिल्या. तांकां टायमींग पयलीं पासून आसा. मॉर्निंग सकाळचे 9 पर्यंत तुमी गाडी कोणी माल घेवन आयलो ताका चार्जीस कांय आसचो ना. 9 उपरांत जर तूं थंय गाडी दवरली जाल्यार तुका पे पार्किंगाच्या हिशोबान पे पार्किंग करचें पडटलें. कितले म्हणून आनीक कमी कर म्हणटा? आनी कमी म्हाका कांय खबर ना. तेंच्यांनी आतां म्हाका एक्चुली मेळटलो म्हूण म्हाका कांय ना. हांवें पेपराचेर वाचलां त्या प्रमाणे आज आमचो MLA बाबू आज तेणें पयलीं डिक्लेअर केल्लें की आपूण हो वीक आसचो ना म्हणून. तो आपल्या शेड्युला प्रमाणे तो आज ऑफिसान ना. पण तुमकां मेळपाचो प्रयत्न केला तेणें? आमकां कांयच ना. आमकां अजून तेंचें सांगून आमकां मेळटलें ना. हांवें फक्त आयकल्लें मिटींग जाल्या म्हणून आनी आज आयकलां पेपराचेर आयलां की बाबूशाक तें मेळपाचें आसा. पूण हेज्या पेक्षा रेट आनी कमी जावचो ना. तुमकां जर 1000 रुपया जर गाडयेक दिसता फोर व्हिलर तुमी गाडी घेवन येवं नाका. 175 रुपीज कांय न्ही एक म्हयन्याक. आनी ती बायक तुमकां थंयच न्ही आख्या पणजेन तुमकां 24 वरां खंय दवरूंक मेळटा टू व्हिलर जावं फोर व्हिलर. ओके. प्रश्न आसा परत पणजेन टॅक्सीवाल्यांचो. आमी अशें ठरयलां की पणजेच्यो टॅक्सी आसा तांकां 2-3 कडेन आमी 5-5 टॅक्सी दवरपाक दितले. पणजेकार हांगा पणजेचे कोणा तांकां 5-5 टॅक्सी दवरपाक दितले. तेंच्यांनी बाकीच्यो टॅक्सी आपल्या घरा कडेन खंय दवरपाची. एक टॅक्सी गेल्या बरोबर दुसरी टॅक्सी हाडपाची. ऑन कॉल तुमी कस्टमर घ्या एट अ टायम तुमकां 5 दवरतले. आनी ज्यो भायली टॅक्सी येता तांकां कायद्या प्रमाणे अलावड ना पार्किंग करपाक. ओके. तेंच्यांनी अंडरटेकींग दिल्लें आसता RTOचे अंडरटेकींग प्रमाणे तांकां टॅक्सी पार्क करपा ना. तांकां आमी फायन दितले. तांकां आमी लॉक मारतले तांकां आमी. तरी कितें जालें तरी CCTV फॉर्म रावतली. CCTV फॉर्मूच आसा. कित्याक हें सेकंड फेज फर्स्ट फेज पार्किंग जाल्ली 1-2 दीस इश्यू जालो लोकांकूय कळ्ळें की हें बरें जाता कितें तरी. आमी पयशे करपाक हें करूं ना. एक शिस्त लागपाक आनी हळू शिस्त लागूंकूच जाय. पणजेची बेशिस्त आसली आमी तुमी रातचे वचून आतां रावंड मारा डावन द रोड टू सगळें जें ओल्ड सेक्रेटरी मामाय कामत घर पर्यंत कितें जातालें मॅस जातालें. आतां तुमी गोंयाक शिस्त लागल्या. शेवट खंय तरी शिस्त लागतलो जाल्यार खंय तरी कडक रावचें पडटा. देखून आमी कडकूय रावतले आनी लोकांक अपीलूय करतले बाबा तुमी फोर व्हिलर जर तुमकां जर हें दिसता तुमकां खूब पयशे दिवचे पडटा तुमी टू व्हिलर घेवन या. जशें भायल्या हितून सिटीनी अपील करता गव्हर्मेंट थंयचे हें की तुमी पब्लीक व्हेकल यूज करा. तुमी बशीन या रिक्षेन या तुमी ऑफिसाक वतना तुमी या तुमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट यूज करा. तशें आमचे तुमकां रिक्वेस्ट आसा तुमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट यूज करा. तुमी टू व्हिलर घेवन या. अशें खंय कंपल्सरी बरयलें नाका गाडीच घेवन सिटीन येवंक जाय. गाडी घेवन आयला तुमी मल्टी स्टोरेज पे पार्किंग आसा हेजेर हांगासर बस हेजे पाट्यार तुमी थंय पार्क करूं शकता. ओके. फक्त दुसरें ते हें आसलें ते बिलाचे आतां